मुखेल वोल वचात बालकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवेनूय सोरपोटून ताका नमस्कार करूंक वेचे खातीर म्हाका कळयात। नियालाक आदार आयज जेजूचे आप परगोटणे परब त्या तेग विद्वाना उद्देशी आख्या संवसाराक ओलोक दिता। तेग विद्वानांनी जेजूक राजाक भांगार समोर पिले, जेजू देवाक धूप समोर पिलो आनी जेजू मनशाक गोंडरोस भेटयलो। वाट चुकलेले विद्वान हेरोदीक जेन्ना ही खबर सांगतात तेन्ना तो सगळोच गाबोत्ता आनी उचाबोल जाता, कित्याक आपल्या वोन व्हड दुसरो राजा ताका नाका आसलो। आख्खो संवसार जेजूक वळखता, पूण हेरोद जेजूची ओळख घेवंक सोदिना। जेजूक नमस्कार करचे बदलेक जिवेशी मारूंक सोदता आनी त्याच पासत देवान त्या विद्वानांक स्वप्नांत शिटकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देशांत ते परतले। आयज जेन्ना एक गरीब व बरो मनीस म्हजे परस वयर सोदता तेन्ना म्हजे भितर उचांबोलाय येता। ह्या मनशा पासत देवाक वाकांचे बदलेक त्या मनशा विशीं म्हजे भितर निदुरकाय आनी राग भितर सोदता। कशे तरेन त्या मनशाक सकयल उडोवंक हांव जायते प्रयत्न करतां, पूण देव जर त्या मनशा बरोबर आसा जाल्यार ताका कोणाच्यानूच सकयल उडोवंक जायत। सगळे म्हजे खोटे उपाय निर्फोल जाता। अशें एका दिसाक दुसरो न्हय बगर हांवूच सकला पडटा आनी म्हजो शेवट दुखीचो जाता। म्हजो थाराव गरीब आनी बरी मनशां म्हजे परस वयर सोदता तेन्ना आदार दिवंक वावुरतली।